नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी राज्यांतल्या हेर हॉस्पिटलांतल्या बायल दोतोरांची समस्या सोडोवपा खातीर स्वतंत्र बायल दोतोरांची नेमणूक करतले अशी घोशणा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्या. देशाचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या जयंती दिसा निमतान आयज सद्भावना दीस पाळ्ळो. गोंय कोंकणी अकादमीन 32वो कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयलो. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरा वतीन अखील गोंय घुमट आरती सर्त घोशीत जाल्या आनी काणकोणच्या बलराम ट्रस्टा वतीन 25 ऑगस्टाक रानभाजी महोत्सव जातलो. आतां पुराय खबरो. गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी राज्यांतल्या हेर हॉस्पिटलांतल्या बायल दोतोरांच्यो समस्या सोडोवपा खातीर स्वतंत्र बायल दोतोराची नेमणूक करतले अशी घोशणा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्या. तशेंच निर्वासीत दोतोरा खातीर दोतोराची नेमणूक जातली. गोमेको वाठारांतल्या सुरक्षे संबंदी गोंय असोसिएशन ऑफ रेजिडेंट दोतोर संघटनेच्या सगळ्यो मागण्यो पुराय करतले. हे संबंदी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे सयत मंत्रिमंडळ बसकेंत चर्चा करतले अशें तांणी सांगलें. गोंय वैजकी महाविद्यालयांत निशेध करपी दोतोर गार्ड असोसिएशनाच्या शिश्टमंडळान मुखेलपणान CCTV कॅमेरे लावप, रातचे वेळार उसरां मेरेन काम करपी दोतोरां खातीर स्वतंत्र सुरक्षा रक्षक नेमप, काळखांतल्या वाठारांनी दिवे लावप, दुयेंतीक मेळपाक येवपी लोकांक वेगळे पास दिवप, दोतोरांच्या कामाची म्हायती संगणकीय करप आदी मागण्यो केल्ल्यो. भलायकी तशेंच महिला आनी बाल कल्याण मंत्री म्हणून बायलांची सुरक्षीतताय ही आपली जापसालदारकी आसा अशें मंत्री राणे हांणी सांगलें. राज्यांतल्या बायल दोतोरांच्या सुरक्षेक आमी प्राधान्य दितात. दोतोरांच्या सुरक्षे संबंदीचो कायदो खरपणान लागू जातलो. गोमेकोंतल्या निशेध करपी दोतोरांक आमी पुराय तेंको दितात. कोलकाता सारक्या परिस्थिती गोंयांत जावची न्हय हे खातीर आमी उपाय करपाचे आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. देशाचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या जयंती दिसा निमतान आयज राज्यांत सद्भावना दीस पाळ्ळो. पर्वरे सचिवालय प्रकल्पांत घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत वित्त खात्याचे प्रधान सचिव डॉ V. कांदवेलू हांणी सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या फोटवाक फुलां हार घातलो आनी सचिवालयांतल्या कर्मचाऱ्यांक सद्भावना दिसाचो सोपूत दिलो. देशांतल्या सगळ्या जाती धर्मांतल्या लोकां मदीं राष्ट्रीय एकात्मता आनी जाती सलोखो वाडीक लावपा खातीर दरेक वर्सा 20 ऑगस्टाक देशाचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांचे जयंती दिसा सद्भावना दीस पाळटात. म्हायती सचिव श्री सुभाष चंद्रा, अतिरिक्त सचिव श्री विकास गावणेकार, SCRT संचालक श्रीमती मेघना शेटगांवकर, हेर सरकारी सचिव, अवर सचिव आनी अधिकारी हे वेळार हाजीर आशिल्ले. तरणाटे साहित्यीक फेसबुकाचेर आपलें साहित्य घालतात. फेसबुकाचेर लायक मेळटकच ते खूश जातात, पूण तातूंतल्यो चुको मान्य करपाक ते तयार नासतात. त्या साहित्यकारांक तयार करपा खातीर मेळावे घेवन म्हालगड्यां कडल्यान मार्गदर्शन दिवप गरजेचें आसा अशें साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक माया खरंगटे हांणी सांगलें. गोंय कोंकणी अकादमीन पणजे शणै गोंय बाब सभाघरांत 32वो कोंकणी राज्य मान्यताय दिसाचे कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून माया खरंगटे उलयताली. आयच्या दिसा निमतान 8वी ते 10वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर अखील गोंय प्रश्नमाची सर्त घडोवन हाडली. गोंयचो भूगोल, कोंकणी भास, इतिहास आनी सांस्कृतीक दायज हे सर्तीचो विशय आशिल्लो. सर्तींत 5,000 रुपयांचें पयलें इनाम मडगांवच्या रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिराक फावो जालें, जाल्यार 4,000 रुपयांचें दुसरें इनाम मडगांवच्या भाटीकर मॉडेल हायस्कुलाक फावो जालां. सर्तींतले 2,000 रुपयांचें तिसरें इनाम सांखळीच्या KB हेडगेवार विद्या मंदिराक भेटयलें. सांखळेच्या सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस हायस्कुलाक 1,000 रुपयांचें उमेद वाडोवपी इनाम भेटयलें. प्रश्नमाची सर्तींत क्वीज मास्टर म्हणून सक्षम नायक आनी सूरज कामत वावुरले. कार्यावळींत साहित्य अकादमीचो पुरस्कार जैतिवंत माया खरंगटे हांचो भोवमान जालो. हे वेळार वालांका रिबेलो हांच्या निर्णय आनी हेर काणयो ह्या पुस्तकाचें लोकार्पण जालें. हे वेळार अकादमीचे अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत, सचिव दामोदर मुरजकार, अकादमीचे संशोधक सहाय्यक तशेंच गोंय सरकाराचे अधिकारी दत्तराज नायक तशेंच नयना आडारकर हाजीर आशिल्लीं. गोंय राज्यांतल्या सगळ्या आस्थापनांनी आपल्या नियमीत, तात्पुरते, कंत्राटी, एप्रेंटीस, प्रशिक्षणार्थी आनी हेर कर्मचारी तशेंच नोकरदारांक अणभव प्रमाणपत्र दिवपाचो आदेश गोंय सरकारान दिला. कर्मचारी नोकरदारांक अशें अणभव प्रमाणपत्र आपल्या रोजगार विनिमय कार्डाक जोडपाक मेळटलें. खाजगी आस्थापनांनी काम करपी आनी सरकारी नोकरेंत भरती जावपाक इत्सूक आशिल्ल्यांनी आपल्या रोजगार विनिमय कार्डाक अणभव
प्रमाणपत्र जोडिल्लें आसल्यार रोजगार विनिमय खात्याक अशा उमेदवारांची नांवां भौशीक वा सरकारी क्षेत्रांत अधिसूचीत जावपी पदां खातीर पुरस्कृत करपाक मेळटलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरा वतीन अखिल गोंय घुमट आरती सर्तीचें आयोजन केलां. ही सर्त दादले, महिला आनी बाल गट अशा 3 गटांनी घडोवन हाडटले. 16वे अखिल गोंय दादल्यांची घुमट आरती सर्तीची मुळावी फेरी 20 ते 21 सप्टेंबर मजगतच्या काळांत जातली. निमाणी फेरी 25 सप्टेंबराक जातली. 5वी अखिल गोंय महिला घुमट आरती सर्त 23 सप्टेंबराक जाल्यार 3री अखिल गोंय बाल गट घुमट आरती सर्त 22 सप्टेंबराक आयोजीत केल्या. 11 सप्टेंबर मेरेन पंगडाचे अर्ज स्विकारतले अशी माहिती वांगडी सचीव स्वाती दळवी हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. दादल्या गटांत प्राथमीक फेरयेंत उत्कृश्ट 3 पंगडांक दरेकी 7,000 रुपये दितले. निमाणे फेरयेंत पयलें इनाम 50,000 रुपया, दुसरें इनाम 40,000 रुपया आनी तिसरें इनाम 30,000 रुपया अशें आसा. जाल्यार तशेंच दरेकी 10,000 रुपयांची 3 उमेद वाडोवपी इनामां भेटयतले. खेरीज उत्कृश्ट घुमट, शामेळ, कासाळें आनी गायन पंगडा खातीर दरेकी 5,000 रुपयांची इनामां भेटयतले. बायलां गटांच्या निमाणे सर्तींत वळेरीन 35,000 रुपया, 30,000 रुपया आनी 25,000 रुपयांची पयलीं 3 इनामां भेटयतले. जाल्यार दरेकी 10,000 रुपयांची 3 उमेद वाडोवपी इनामांय भेटयतले. बायलां सर्तींत उत्कृश्ट घुमट, शामेळ वादन, कासाळें वादन आनी गायन पंगडा खातीर दरेकी 5,000 रुपयांची इनामां भेटयतले. बालगट सर्ती खातीर पयलें इनाम 15,000 रुपया, दुसरें 10,000 रुपया, तिसरें 7,000 रुपया तशेंच दरेकी 5,000 रुपयांची 3 उमेद वाडोवपी इनामां भेटयतले. बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन 25 ऑगस्टाक काणकोणा रवींद्र भवनांत रानभाजी महोत्सवाचें आयोजन केलां. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण सकाळीं 9:30 वरांचेर जातलें. महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें. जाल्यार मानाचे सोयरे म्हूण पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरा हाजीर रावतले अशी माहिती सभापती रमेश तवडकार हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. गोंयांत सादारण 60 ते 70 रानभाजेचे प्रकार आसात. तांच्या गुणधर्माची जागृताय करपाक ह्या महोत्सवाचें आयोजन केलां. रानभाजी महोत्सव गोंय जैवविविधताय महामंडळ तशेंच शेतकी खात्याच्या जोड पालवान घडोवन हाडलां. ह्या महोत्सवांत 150 आपमदत आनी 100 शाळांचे विद्यार्थी वांटेकार जातले. आपमदत गटा खातीर रानभाजी पासून तयार केल्ली भाजयेची पाककृती सर्त जाल्यार शाळांच्या विद्यार्थ्यां खातीर रानभाजेचें म्हत्व सांगपी पथनाट्य सर्तीचें आयोजन केलां. गोंय शालांत मंडळाचे 10वी आनी 12वेच्या परीक्षांच्यो तारखो जाहीर जाल्यात. 12वेची परीक्षा 1 फेब्रुवारी जाल्यार 10वेची परीक्षा 1 मार्च 2025 सावन सुरू जातली. ह्यो तात्पुरत्यो तारखो आसात. गोंय शालांत मंडळान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 10वे यत्ते खातीर सामान्य विशयांत शेनवार 1 मार्च सावन परीक्षा सुरू जातली. जाल्यार प्रॅक्टिकल परीक्षे खातीर NSQF विशयांत परीक्षा 4 फेब्रुवारी सावन सुरू जातली. विज्ञान, इतिहास आनी भुगोलाची परीक्षा 1 फेब्रुवारी सुरू जातली आनी विशेष विशयां खातीरची परीक्षा 13 फेब्रुवारी सावन सुरू जातली. मजगतीं 12वीची थियरी परीक्षा 1 फेब्रुवारी सावन सुरू जातली. प्रॅक्टिकल परीक्षा 8 जानेवारीक सुरू जातली. 8 जानेवारीक वोकेशन कोर्साचें ऑडिट जातलें आनी 10 जानेवारीक NSQF प्रॅक्टिकल सुरू जातलें. 10वी आनी 12वेचे परीक्षेक बसपाक ऑनलायन शुल्क भरून अर्ज करपाची प्रक्रिया 1 ऑक्टोबर 2024 सावन शालांत मंडळाच्या वेबसायटीचेर सुरू जातली. परीक्षा दिवप्यांनी 19 ऑक्टोबर मेरेन अर्ज करून शुल्क भरचें अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. चैतन्य प्रतिश्ठान गोंय हांचे वतीन फाल्यां 21 ऑगस्टाक सांजेचे 4 वरांचेर कला अकादमींत एक राखी सैनिका खातीर ही कार्यावळ घडोवन हाडटले. कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण केंद्रीय रक्षा मंत्री संजय सेठ हाजीर आसतले. बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर तशेंच TJSB बँकेचे अध्यक्ष शरद गांगल कार्यावळींत वांटेकार जातले. चैतन्य प्रतिश्ठाना वतीन दर वर्सा शिमेवयल्या रक्षकांक राखी धाडपा खातीर रक्षाबंधन कार्यावळ जाता. त्या वेळार गोंयांतल्यो शाळा, महाविद्यालयां तांकां राखयो धाडटात. लोकांनी राखी धाडच्यो म्हूण गोवा बागायतदार आनी TJSB बँकांनी राखी एकठांय करपा खातीर संबंदीत सुवातांनी पेटयो दवरल्यात अशी माहिती चैतन्य प्रतिश्ठानान दिल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी राज्यांतल्या हेर हॉस्पिटलांतल्या बायल दोतोरांची समस्या सोडोवपा खातीर स्वतंत्र बायल दोतोराची नेमणूक करतले अशी घोशणा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्या. देशाचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांचे जयंती दिसा निमतान आयज सद्भावना दीस पाळ्ळो. गोंय कोंकणी अकादमीन 32वो कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दीस तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयलो. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरा वतीन अखील गोंय घुमट आरती सर्त घोशीत जाल्या आनी काणकोणच्या बलराम ट्रस्टा वतीन 25 ऑगस्टाक रानभाजी महोत्सव जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.